हाय गायज, म्हजें नांव पेट्रिसिया गुज्जांव आनी हांव गोंयांत रावता। आयज हांव आनी म्हजी मामी बेडदूर करतली। हे कॅबेजीचे आनी सुंगटाचे वेंगडूर जायत्या गोवन फंक्शनान आसता। वेडुराचो मेन इन्ग्रेडियंट जावन आसा नाल्लाचो रोस। ह्या रेसिपीन वेगवेगळ्यो भाजयेचो उपयोग जाता, पूण हांवें सुंगटां आनी कॅबेजीचो उपयोग केला। मागीर मिरसांगेचो, आलें, लसण, जिरें, क्लोव्स घालून तेजो पेस्ट करता। सुंगटां कोल्लावन मीठ लावन दरता। पियाव, टोमाट आनी सुंगटाचो फोण्ण मारता आनी मसाला घालता। बरें मसाला भाजून थोडेंशें उदक घालतात आनी रस घालतात। मागीर कॅबेज घालतात आनी ताका धांपन दरतात। मागीर गरम गरम शिता वांगडा जेयतात। बाय गायज, सबस्क्रायब।